म्हापशा हे खेपे नगरपालिका वेंचणूक पक्ष पावण्यार लढयनासतना म्हापशेकार ह्या नांवान पॅनल करून लढोवची असो विचार फुडें येयला। अर्थातूच म्हापशेच्या राजकारणाक बेजारिल्ल्या म्हापशेकारांनीच ही मागणी लावन धरल्या। विधानसभा आणि नगरपालिकेच्या राजकारणाचो प्रादुर्भाव लागच्यान पयल्या म्हापशेकारांनी आता बदलाची आस्त दवरल्या। आमदारान खामसुत्री बावल्या प्रमाणे चलयल्लो पालिकेंतलो खेळ पळयलो। म्हापशेकार म्हणटात पुरो जालें आता पक्षांचें राजकारण। आता म्हापशेकार म्हणून वेंचणूक लढोया आणि नगरपालिकेचो कारभार चलोवन पळोवया हें सांगपाक आयज म्हापशेचे खापे एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डे, जितेश कामत, सिद्धेश मोरे मिडियाक सामोरे गेले। आता आमी हांगा जी प्रेस कॉन्फरन्स आयची घेतल्या ती म्हापशेकार ह्या नात्यान आमी घेतिल्ली आसा। पक्षाचो निर्णय निवडणूक लडोवपाचो काय ना ते आमी सद्या मुंबय डिस्कस करून मागीर आमी जेन्ना समज लडोवपाचें आसा पॅनल जाल्यार सांगतले। पूण म्हजें मत अशें आसा की म्हापश्यान पक्ष करून निवडणूक न लडयता सगळ्यांनी एकठांय येवन एक म्हापशेकारांचें म्हणून पॅनल काडून लडोवपाची चड गरज आसा। आनी ताजेर म्हजे आनी बाब संजय बर्डे हाजें उलोवप जालां। आमी आतां येता त्या थोड्या दिसांनी भोंवपाचें आसा खूब कडेन आनी जितले म्हापशेकार म्हणून फुडें सरून जे तांकां दिसता की म्हापश्या खातीर कार्य जावंक जाय, ही जी म्युनिसिपालिटी आसा ते आमदाराच्या हातांतले बावले आसता ते सगळे। तो आमदार जसो ते दोरी ओडटा तशें ते नासता। आमकां तसले लोकल गव्हर्मेंट नाका, कित्याक हातूनच सगळी म्हापशेची अजून मेरेन वाट लागिल्ली आसा। सो आमकां दिसता की हेल्सफोर्थ जर म्हापश्याक न्याय मेळूंक जाय, जर लोकल गव्हर्मेंट जे आसा ते सारकें चलूंक जाय जाल्यार म्हापशेकारांचें पॅनल येवंक जाय आनी ताच्या खातीर म्हापशेकारांक पॅनल घालपाची गरज आसा। पार्ट्यो बी सायडीक दवरपाच्यो, कित्याक हातूंत सिम्बॉल नासता पूण सगळीं पॅनलां पळय जाल्यार पुरस्कृत आसता। फाल्यां ती बीजेपीच न्ही, काँग्रेस आसा, मागीर बाकीच्यो आम आदमी पार्टी आसा, हे सगळे जाण जर आपले पॅनल घालूंक लागले ताचो फायदो मागीर खंय तरी जे सद्या प्रस्थापीत म्हापश्यान जाल्ले आसा पळय तांकां ताचो फायदो जाता आनी मागीर ताज्या खातीर म्हापशेचें निसंधान जाता। म्हणून सगळ्यांनी हें लक्षांत घेवन म्हाका दिसता पॅनल म्हणटा ते सगळ्यांचे एक पॅनल आसूंक जाय वर्सीस प्रस्थापीत। तशें तुमी सगळे एकत्र येवन करूं शकता, म्हणजे दवरपाची इच्छा आसा? हय, इच्छा आसा आनी आमचे त्या बाजूची वाटचालूय चलिल्ली आसा। आमचें उलोवप चालू आसा इंटरनली आनी म्हाका दिसता ताजें स्वरूप बेगीनूच लोकां मुखार आमी दवरपाचें आसा। फाटल्या दिसान आमचो आयुर्वेदीक डॉक्टर सावंत येयल्लो म्युनिसिपालिटीक आनी तेणी आमच्या लाडक्या आमदाराक डॅशिंग आमदार आमचो म्हापशेचो जो सदांच उदरगतीच्या मार्गार आसता ताका तेणी आश्वासन दिल्लें की आपूण तुजे कितें कामां आहा ती जाग्यार घालतलो म्हणून। आनी स्पेशली म्युनिसिपालिटीन येता आपूण येवन आपूण तेजेर लक्ष घालतलो म्हणून। जवळ जवळ 8 ते 9 म्हयने जाले ज्या प्रमाणे डॉक्टर सावंत आहा पळय तेणी सांगलेलें की सगळे प्रश्न सुटावे जातले म्हणून। 8 म्हयने जाले, एकूय फावट परत रिटर्न डॉक्टर प्रमोद सावंत म्युनिसिपालिटीन येयला, अजून मेरेन येवंक ना तो। म्हटल्यार आमच्या लाडक्या आमदाराक ते गाजर दाखयतात आनी फक्त आश्वासनां दितात ताका की बाबा हे करून दिता ते करून दिता। हेज्या पयलीं म्हापशेकार म्हणटाले तो भुरगो आहा म्हणून। आतां भुरगो न्हू, आतां जबाबदारी वाडला ताका, आतां लग्न जालो, आतां एक जबाबदारी वाडटा तेजी की म्हापशेचे कशें डेव्हलपमेंट करूंक जाय, कितें करूंक जाय, हो अजून मेरेन लक्ष घालूंक ना। आनी जवळ जवळ 32 करोड रोडाक सँक्शन जाल्लेले आहा ते खंय मोडला तेणी? एका तरी वॉर्डाक मोडला। तेजी फेसबूक पेज आहा पळय ती काडून पळयात, तो फक्त खंय रिबनी कट करता, खंयच्या शॉपाचें इनॉग्रेशन करता तसले। खंय रोडाचेर तेणी नाल फोडला, अर्दी वाट कामां करता आनी थंय नाल फोडटा तो। हांव म्हापशेच्या जनतेकडेन मागता आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन घेता पळय तेन्ना बरे कॅन्डिडेट आहा पळय ते निवडून हाडपाचे। असले न्हू की रोडाचे पास करतात आनी मागीर कामां करना, तसले न्हू। संजय बर्डेन म्हापशेच्या डांबरीकरणातलो फरक सांगून आमदारा कडल्यान जापेची अपेक्षा दवरल्या। लोकांची गरज असलेल्या डांबरीकरणातय ह्या आमदाराची मनमानी चल्ल्या अशें ताका सांगपाचें आसलें। आयकात संजय बर्डेक। विथ लेटर हेड दाखयता की म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडल्यान अंडर RTI एप्लिकेशन मागलेलें की म्हापसा शहरान जे म्युनिसिपल कावन्सील जे आतांचे जे प्रेझेंट जे आसा तितून आतांच्या 5 वर्सांक प्रत्येक वॉर्डान 20 वॉर्ड आसा आमचे, 20 वॉर्डान खंय खंय तुमी कामां केल्यात, खंयच्या वॉर्डान कामां केल्यात, कितलो एस्टिमेट आसा, कोण कॉन्ट्रॅक्टर, कितकी तेंची
मेजरमेंट शीट जी आसा ती खंयसर ती हांवें टोटल मागलेले. म्हाका तेंच्यांनी कितें केलें, ओरिजिनल ते एक्चुअली हांव म्हाजे कडेन आतां सोदता म्हाका मेळोन ओरिजिनल म्हाजे कडेन आसा घरा कडेन, हांव तुमकां फोर्ड करता ते मागीर, की तेंच्यांनी म्हाका कितें सांगलें, तुजी ही सायन सारकी ना म्हणून, सायन ही इनकम्प्लीट आहा न्ही पळय हांगा सकयल. एक्चुअली म्हाजी सायन ओरिजिनलाचेर आसा थंयसर. हेंच्यांनी म्हाजी हांवें हे डिटेल मागिना फुडें हेंच्यांनी म्हाका रिप्लाय कितें दिलो की तुजी सायन सारकी ना म्हणून. आनी ओरिजिनलाची सायन आसा, ओरिजिनल तेंच्यांनी पळयलेले आनी आतां ते सांगतात कितें आज यो फाल्यां यो. हे कामां तेंच्यांनी केलां जाल्यार बेगींतल्या बेगीन आमकां दाखोवपाची खंयचे खंयचे वॉर्डान तेंच्यांनी कामां केल्या ती. सेकंड गोश्ट, आमचो दिगंबर कामतजी जो PWD मिनिस्टर जेन्ना येयलो भितर तेणी आमकां कितें सांगलें शशांकाक की हे काम आमी बेगीन बेगीन केलां. तशेंच आमी जेन्ना घराचे गृह प्रवेश करता आसतना जेन्ना घरान जेन्ना आमी वयता, घरान आमी घर बांदतात ते आमकां बेगीन बेगीन वयचें पडटा. थोड्या लोकां कडेन जमना, थोड्यांक कितें आसता त्या दिसा ठरयलेलें आसता, कोणाचें टायल्साचें काम इनकम्प्लीट उरता, कोणाची जनालां बसयिल्लीं नासता आनी कितें नासलेलीं आसता. हांव दिगंबर कामती सांगूंक करता कित्याक लागून ताका एक्सपिरियन्स येतो. चीफ मिनिस्टर आमचो गोंयचो पयलीं आसलो, आतां PWD मिनिस्टर जो आसा हे उदाहरण आमकां सोबना. जो आमदार म्हापशेचो आसा न्हू तेणी सिरियसली घेवपाक जाय की ताका अंदाजो आतां तेणी सांगला मोरेन सांगला ते प्रमाणे ताका 7 वर्सां जाले एक्सपिरियन्स. पळय हांव कितें म्हणून करता, तेजो डॅडी आसलो, तेजो बरो काम करता म्हापशे शहराक लागून, पण तेजी काम करपाची पद्दत वेगळी आनी हेजी कामाची पद्दत वेगळी. आमी जेन्ना जेन्ना तेन्ना तुका प्रश्न करता न्ही त्या प्रमाणे केन्नाच तो रिप्लाय दिना. आमकां आतां कितें जालां तुमकां हांव सांगता की फाटल्या दिसांनी गांधी सर्कल टू कलांगूट रोड जो आसा, बोडगेश्वर टेंपल जे आसा तो रोड थंयसर एंड केला न्ही तेणी. पावसाच्या दिसांनी तेणी काम स्टार्ट केल्लें तेन्ना तो डामर कडून हॉट मिक्स जे आमी घातलेले न्ही डामर जो येता न्हू तो 80-100 येता. कामाची जी ग्रेड, जी डामराची ग्रेड आसता न्हू ताका 80/100 आसता. ते डामर आमी कडून तेजे सेल फुड्याक लावून मारचें पडटा. पावसान डामर घालणारो पयलो गोंयचो MLA छत्री घेवन तेणी डामर घालून घेतला आनी काल पयर डामर 80:100 हे पावसान तो घालता. आनी जेन्ना आतां पावस सोंपलो, आयज तारीख कितली 19 तारीख, 17 तारखेक सांजचे दनपारां आमी जे आतां पावस पडटा, आतां पावस पडना, दनपारां 18 तारखेक 1:30 सुमार वॉर्ड नंबर 14 चो कावन्सिलर साईनाथ राऊळ हॉट मिक्स तेणी आतां कितें केलां, रोलर हाडून तो डामर जमनीचे कसले मारता, ते पावसान जे डामर मारता कोल्ड डामर म्हणटात, कोल्ड आस्फाल्ट तो थंय मारता. हांव क्वेश्चन करता म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियराक आनी म्युनिसिपालिटी सुपरवायझराक, पावसान तुमी हॉट मिक्साचेर तुमी 80-100 डामर मारतात आनी जेन्ना गिमांत जेन्ना आमकां खरोखरच गरज आसा तेन्ना तुमी कितें करतात, कोल्ड डामर मारतात. म्हाका सांगात कामाची क्वॉलिटी रस्त्याक जर तुमी इतलो पयसो जर म्हणटा उरतले कशे?